साफा तोडू देताना काळजातले उद्गार सोडटा आयच्या दिसाक जेसूर बुजोक तुका दुनिया ते भेटयता दुका बोरीत आसता तेन्ना मोशे भितर सुस्कार सोडटा हांव कोतोला कितें करचें दुनियाचेर उचपात येवन रावचें सो कोश्टांनी सोदता तुका हुस्क्या कोंतेत सोदता तुका खुशालपणांत सोदता तुका सगळे कडेन सोदता तुका बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. प्रितीच्या बाबा बुणादो आमची आदली आपल्या घरांत भावार्थ जियेवन इगोर्शेंत येवन वेगवेगळ्या साक्रामेंतांनी आपलो भावार्थ समोरुमताली आनी हातूंतल्यान आपलो भावार्थ वाडोवन घरा येताली. हाचे भायर पुर्वजांनी बांदून दवरलेल्या कुर्सांशी एकवटून आपलो भावार्थ थंयसर एके भाशेन नवसरताली. भावार्थ्यांक मेळटाली आनीक मागणें करून लादायिन्यो करून आपलो भावार्थ करीत भाशेन समोरुमताली. आयज पासून आमचे मोदें आमच्या वाड्यांनी आसलेल्या कुर्सांशी येवप लादायिन्यो करप तेर्साचें मागणें करून सायबीण मायकुलो करप परब समोरबप फुर्साची चालू आसा. आयज आमी करीत भाशेन पवित्र कुर्साची परब समोरुमता. आयज ही परब आमी समोरुमतना ह्या कुर्साचेर मरून जिवोन जाल्ल्या जेजूक नमस्कार करुया. पास्कांचे परबेंत करीत भाशेन हें सोत आमी नियाळ्ळां आनी समोरुमलां. आमचे पासत मरून जिवोन जाल्ल्या जेजूक दिनवासुया. आनीक ह्या कुर्सार तावन शिकयलेली जायतीं आमकां लिसांवां आसात. मोगाचें, खालतिकायेचें, सेवे चाकरेचें, बोगसोण्याचें हीं तत्वां आमच्या जिवितांत आपणावंक आनी वेव्हारांत घालूंक आमकां करीत कृपा मागुया. कुर्साशी येवप म्हळ्यार शेजाऱ्यां सांगाता आमचो भावार्थ उचारप. हे परबेंतल्यान आमच्या शेजाऱ्यां सोबें आसलोले संबंद आमी सदांच मोगाचे कशे सांबाळूंक आनीक शेजाऱ्यां बराबर आमचो भावार्थ न्हय फकत उचारूंक पूण भावार्थाक सोंपता तसले शेजाऱ्यां सांगाता जिवीत जियोवन एक देवाचो कुटूंब एक देवाची फामील कशी आमी घडोवन हाडूंक वावरूंक हे पवित्र मिसाचे भेटेंत हे परबे समयार आमी मागुया. आनी साबार पावटी असलें जिवीत जियोवंक आमी चुकल्या म्हणूय ओळखून घेवया आनी बराबरूच निचेव करुया देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत आमी सदांच जियोवंक. सांगाता दूख धरून म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बुणानो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे बसत बागेवन सदांच आंकवार मरये सगळ्या देवतांक भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुणानो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं
विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. Somia kagut kur, somia kagut kur, Krista kagut kur, Krista kagut kur, somia kagut kur, somia kagut kur. दोनया देवाक पवित्र कुर्सा वरवीं मेळ्ळोल्या सगळ्या देण्या पासत खरीतपणी कुर्सार मरून जिवोन जाल्ल्या जेजू देशी सासणाच्या जिविताची खात्री आमकां फावो जाल्या देखून दिनवासुया त्रिएक देवाक आमी वाखाणुया. Odot moima deva shanti sogra borshan. Odot moima deva sorga adod joga. Amcha deva sorga rasa. Ami tuka noman kortao. Ami tuka din vastitao, tuže moj mek porgonditao. Odot mojma deva shanti sogra borshan. Odot mojma deva sorgara adod jogan. Jezu Krista deva puta, amce magne tu aic sobia, संसाराच्या सोडवणारा, मेळोशी गोरगा गोटामका. Odot moima deva shanti sogrea borshan. Odot moima deva sorgara adod jogan. Moima tuka deva papa, moima tuka Jezu Krista, moima tuka povitratmia, moima triek orčit deva. Odot moima deva shanti sogrea borshan. Odot moima deva sorgara adod jogan. Amen, amen, amen. प्रार्थुया. ओगेपणान आमच्या वाड्यांतल्या दर एका वांगड्या पासत मागुया. दर एक कुटुंब पवित्र कुर्सा वरवीं बापा मुखार दवरुया. आख्ख्या संवसारा पासतूय मागुया. पिडेक सांपडलोल्यां पासत गुडये आमच्याच वाड्यांतले कांय जाण हे पिडेक सांपडलोलीं आसात, तांचे पासत मागुया. आपलो हात लावून जेजून तांकां पेकोवणी फावो करच्याक. बेगीनूच हे पिडेक इलाज मेळच्याक मागुया.
प्रितीच्या बापा, पडलोल्या मनशा कुडाक उबारूंक तुज्या पुताक जमणींत हांवन उबारचो आनी ताणें कुर्साचे व्हडव्हडे आनी हेणपण भोगची म्हूण अगणीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूठ ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाखाणटां आनी ह्या संवसारांत आमकां कुर्सार मेल्ल्या जेजुताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासणीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतां. आमच्या सोमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. लोक गोंटीच्या पुस्तका वेलें वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलोवंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जालें. तीं देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागलीं. कित्याक म्हूण तुवें आमकां ह्या इजिप्तांतली भायर काडलीं. ह्या ओरोण्यांत आमी मोरच्याक हांगा उंडो ना, उदकूय ना, पोट बरो ना तसलें तूं आमकां जेवण दिताय ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडलें. लोकांक साबून इस्रायलांत जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातोक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिले हें सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोइजेसान पोरजे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्याचो सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्यार तो वाचतलो. म्हणटोच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचे उतर ये, देवाचे वड उपकार. आमचो जबाब जावं दी. सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हणुया, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. म्हजो उपदेश चीत दिवन आयक म्हजे पोरजे. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारींनी खबर सांगता. पुर्विले गूठ तुमच्या दोळ्या मुखार उगडापे करता. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना तीं ताका सोदूंक लागतालीं आनी काळजांत तावन ताचेशी परततालीं. तेन्ना देव आपले खडप म्हूण, परमेश्वर देव आपलो तारोक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण तोंडापुरतें मात तें तांचें उलोवप. तांच्या ओठांची उतरां फोटकिरी. ताका दिल्लें उतर काळजांत ती सांबाळ्ळी नासली. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जाली. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. पूण आपले व्हडे कोनवाळायेन ताचे पातोक ताणें भोगशिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब, सर्वेस्परान केलां तें कधीच विसरूं नये. उद्गाराक उबी रावया.
Soy, sorbes porak, soy, sorbes porak, soy. Soy, sorbes porak, soy, sorbes porak, soy. Fonatlo corence sonovian, odom por zorlo. Gesù amci cacut cor. Soy tivo traia no man. Soy tivo traia no man. Soy sorbes porak, soy. Sorbes porak, soy. Soy sorbes porak, soy. Sorbes porak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. जुवामा परमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. जेजून निकोदेमाक म्हणे, स्वर्गार्थान देंवलोल्या आनी स्वर्गार रावतल्या मनशाच्या पुता बगर कोणूच स्वर्गार चडूंक ना. जसो मोइजेसान ओरोण्यांत स्वरूप उबारलो तसोच मनशाच्या पुताक उबारूंक जाय. ताचेर विस्वास तेवतोल्या सोमेस्तांक सासणाचें जिवीत मेळचे खातीर अशें जावंक जाय. ताचेर विस्वास तेवता त्या सगळ्यांचो नाश जायना जावच्याक, पूण तांकां सासणाचें जिवीत मेळच्याक देवान आपल्या एकल्याच पुताक दिलो. इतलो ताणें संवसाराचो मोग केलो. खरेंच संवसाराचेर कास्तीचें फर्मोण मारूंक न्हय, पूण पुता वरवीं संवसाराचें तारण जावचे खातीर देवान पुताक संवसारांत धाडलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ बाबा भयणानू, पवित्र कुरीस वा आमच्या वाड्यांनी आमच्या पुर्वजांनी बांदलेले त्या कुर्साशी आमच्यो परबो हे मनान धरून देवाचें उतर आमच्या काळजांत घेवन ल्हानसो आमी नियाळ करूंक वेता. आयच्या शुभ वर्तमानांत आमी पळयता जेजूक उबारलो. उबारप हाका दोन अर्थ आसात. उबारप कोश्टांत आनी उबारप जैतांत. देखून आदल्या काळांत आमी पळयता इस्रायल पोरसां देवाचेर कोलपल्या ती, जांकां सोरोप चाबून एका कोश्टांत भितर सरल्यान आनी पितूळच्या सोरपाचेर लक्ष घालून एका जैतान भितर सरल्यान. आयच्या काळार आमी पळयता कोरोना व्हायरसा सारकी पिडा जाचे वरवीं आमी कोश्टान भितर सरता आनीक रिकवरी जाली म्हूण कळना फुडें, बरो जालो म्हूण आमकां तावें जायना फुडें तें आमचें जैत म्हूण आमी स्पश्ट करता. आवय बापूय आपल्या भुरग्यां बाळा पासत खूब खोस त्रास काडटात, मेहनत घेतात आनी ती बरी शिकून बरे मार्क्स घेवन आपल्या पोटाक लागना फुडें तें जैत म्हूण आवय बापूय परगडटात. एकाच उतरान हें सगळें आमी कुर्सान पळयता. कित्याक जेजूक उबारलो एका कुर्सार एका कोश्टांत आनी जेजूक उबारलो एका जैतांत मोहिमेंत. देखून ह्यो दोनूय बाजू आमच्या जिवितान आमी अणभवच्यो आसात जेन्ना आमी आयज कुर्साची परब समोरुमता वयता तेन्ना. दुसरे सुवातेर आमचे मुखार चॉयस म्हणलेलो आसा. आमी जिवीत वो मरण विचून काडूं येता, पूण हाचेर
खोल नियाळ करतना हें जिवीत हें मरण दोनूय बरीं जावं येतात देवीक नदरेन, आनी हें जिवीत हें मरण दोनूय वायट जावं येता संवसारी नदरेन. देवीक नदर म्हणटात ती हांव जेजू बराबर जिवीत विचून काडटां. म्हाका सासणाक म्हज्या देवा सांगाताक जिवंक जाय. जो पुनर्जीवन जाला त्या सोमयाच्या बागाक आसूंक जाय. देखून हें जिवीतूच म्हाका बरेपणाची गोत. कुर्सार उमकळ्ळलो जेजू ताचें मरण हांव विचून काडटां, कित्याक सोमी म्हजे पासत मेला. ह्या मरणांत हांव म्हज्या दुनया बरोबर भागीदार जावंक सोदतां. देखून हेंच मरण म्हज्या फायद्याचें. संवसारी नदरेन हांव मौजेचें जिवीत विचून काडटां. म्हाका कोस त्रास म्हणटात ते नाकात. आवय बापायनी जोडलेले जोडीचो हांव विद्वास करूंक सोदतां. जिविताची वाट लावंक सोदतां. हें की वायट. संवसारी नदरेन हांव मरण विचून काडूंक सोदतां. कित्याक जिविताची जबाबदारी घेवप. खंय तरी वचून जिवूच दिल्यार बरो, सुयसायड केल्यार बरें अशें म्हूण हांव मरण विचून काडटां. देखून आमच्या दोळ्या मुखार चॉयस दवरलेलो आसा. कितें विचून काडटाय, जिवीत ओ मरण. हाका खोल ओर्त आमी देवीक नदरेन पळोवचो आसा. देवीक नदरेन ही दोनूय बरीं आनी संवसारी नदरेन ही दोनूय वायटाचीं. जेजून देवीक नदरेन हें जिवीत आनीक मरण विचून काडलें. बापाची खोशी केली. बापान म्हाका दिला ती काल्स हांव पियेचो ना. ह्या नात्यान ताणें दोनूय बाजो विचून काडल्यो आनीक जेजू कुर्सार कोश्टांतल्यान मोहिमेवन जालो. आनी तिसरे सुवातेर माय मारेचें जिवीत. तिच्या पुतान कांयच वायट करिनासतना तिका कोश्ट सोंसचे पडले. देखून लुकास दुसऱ्या आवेस्वरान 35वे वळीन अशें म्हणटा, माय मारेच्या ओतम्यान आसपास तोरसार रोमतली. आत्म्यान आसपास तोरसार रोमतली म्हणल्यार खोल कोश्ट हे मायेक भोगचे पडटले. हाचेर नियाळ करूंक आमकां उलो मारता. देखून ही तिनूय चिंतनां जेजूच्या कुर्साची परब आमच्या वाड्यांनी, आमच्या गांवांत आमी समोरमतना आनीक 3 चिंतनां आमच्या दोळ्या मुखार दवरया. पयले सुवातेर जेजून कुर्साक वेंग मारली बापाची कुशेक पाळो दिवन. आमी जेजूच्या कुर्साक वेंग मारुया. आमच्या जिवितांत येतले सगळे कुरीस आमच्या सोमया सवें पळोवया आनी ह्या कुर्सांक वेंग मारून बापाची खोशी साकार करूंक वावरुया. दुसरे सुवातेर आमचे मदें चॉयस आसा. आमी बरें वो वायट विचून काडूं येता. पूण क्रिस्टियन फ्रिडम विल से आमी बरें तेंच विचून काडचें. तेंच आमची स्वतंत्रताय, तेंच आमचें फ्रिडम. देखून आमी बरें तेंच विचून काडुया. आनी तिसरे सुवातेर माय मारयेन खूब खूब व्हड कोश्ट भोगले. तोरसाद कुडीकूच न्हय, आत्म्यान रोमली, आसपास जाली, हाचेर लक्ष घालून खूब कोश्ट भोगल्यात. देखून कुर्साचेर नियाळ करतना आनी परब पाळटना माय मारेक आमचो एक व्हडलो सालाम दिवया. ह्या नात्यान हे कुर्साचे परबे वरवीं आमी देवाक लागीं येवंक, आमच्या शेजार सामाऱ्या मदें आमचो भावार्थ परगटूंक ह्या कुर्सार उमकळटल्या. ज्या कुर्सान भाग्यवंतपण, पवित्रपण आमी भोगतांव, त्या कुर्साक आमची मान बागुया. बाबा मुडांदो, खूब खूब आमच्यो गोरजो जावं आमच्योच खासगी गोरजो, आमच्यो कुटुंबीक गोरजो, आमच्या शेजाऱ्यां पासत दोनया देवा मुखार दवरलेल्यो गोरजो,
आख्ख्या संवसारा पासत गरजो पवित्र सभे पासत गरजो उगी रावया आनीक आमच्या काळजांत तावन आमच्यो गरजो आसात त्यो दोनया देवा मुखार सगल्या भावार्थान आनी बोरवशान उबारुया. आमचे मागणे ऐकून घे बापा. बोधोयाड बापा, सगळें बरें तुजे कडसून आमकां येता. आमकां दिलोल्या सगल्या पासत आमी तुका दिन वाचताना आयज नव्यान आमच्याच ओगेपणांतल्यान पूण अखंड भावार्थान आनी बोरवशान तुजे मुखार आमचें मन आमचें काळीज आमी उबारलां. जें कितें आमकां गरजेचें आनी आमच्या फायद्याचें तें तूं तुज्याच उदारपणान आमकां मेळोशें कर. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. आमचे तोंडात उबारून सर्वेस्पराक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोगू मोपुया. दोनया तुज्याच बरेपणान आटावण्या जोर्यादाना जातली रोखडी जाता आमकां शेवे दिवपी काना पिवना. आमचे दोनात उबारून सर्वेस्पराक भेटोवया. आमचे दोळे उबारून देवा वावरू पळोवया. आमचे काळीज उबारून देवा काळजाक मेळोवया. ताच्या मोगा सारको जाव आमचो मोगू मोपुया. म्हज्या भावा भयणांनूय आमचें बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदावाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा आमच्या बापा, कुर्सार आपणाचें बलिदान करून जेजून सगळ्या मनशा कुडाक पातकांचें बोगसणें जोडून घेतलें. हेंच बलिदान आतां आमच्या हातांतलें मानून घेवन सर्व पातकांतली आमकां नितोळ कर आनी व्हडे पवित्रतायेक आमकां उबार म्हूण विस्वासान आमी तुजे लागीं मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वाचुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदार आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्वताय आमी तुका दिन वाचूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं मनशा कुडाची सोडवण कुर्साच्या रुखार करूंक तुवें थारायलें. रुखांत तावन मरण उपजल्लें, रुखांत तावन जिवीत उपजोचें. रुखा वरवीं देंवचार जैतिवंत जाल्लो, रुखा वरवीं ताचो भस्म जावचो, ही तुज्या मोगाची येवजण. देखून कुर्सार जैतिवंत जाल्ल्या जेजू उदेशी देवदूत आनी सर्गीचो सगलो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाकाणटात. तांचे सांगाती आमचेय ताळे मेळोवन आमी तुजी स्तुती गायता. पवित्र पवित्र पवित्र
baranzo sorves purtu, sorgani संसार बोल्यात तुझ्या भुईभोवा, sorgitu casoi soi, sorves porace navi, et atacasoi, sorgitu casoi soi. बापा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन गोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी ससनीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco gut porgotuja. Tuža kursani punorživon pona porvi, tove apka sorojli somija. Sosarača sorgonara, amači sorgon. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता. आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, आमच्या फिलिप नेरी आमच्या गुंगळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वासो धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणाची काकूत कोर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामोळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागयोन झुजे, बागयोन धर्मदुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या Jesu वरवीं, त्या Jesu सांगाता, त्याच Jesu थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्व पदवीदार बापा, सर्व वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक. आमेन. बाबा बुडांदू
पवित्र कुर्साक खेरीत मान दिवंक आयज आमी हांगासर एकठांय जाल्लीं आसा. कुरीस जो जावन आसलो लोजेचें हातयार ताचेर मरून जिवंत जावन ह्या हातयाराक जेजून नवो ओर्त दिलो. खुशालकायेचो जोइताचो ओर्त दिलो. आनी हें जोईत आमी दर एकल्यान आपणायलोलें देवाक जाय. आयज जेन्ना ह्या कुर्साक आमी मान दिता, कुर्सार तावन जेजून शिकयलां तितलेंय आमी जियोंक वावुरतले तेन्ना हें जोईत आमचें जातलें. सर्गीचो रस्तो आमी चलत रावतले आनीक स्वर्गार पावतले तेन्ना खिरीत भाशेन हें जोईत आमचें करून आमी घेतले. जेजून आमकां मागणें शिकयलां. ह्या मागण्यांतल्यान आमी देवाक एकवडटा, पेल्याक एकवडटा. तर हेंच मागणें करून आमचे दोळे स्वर्गार लावून आमी चलूंक आनीक जेजूचें जोईत आमचें करून घेवंक आमकां आदार आनी कृपा मागून सांगता म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदारका कुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणाक. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्दाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ. जो जियेताय राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कोर, काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले, आमची काकूट कोर, काकूट कोर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी, शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पातोक कुर्सार मरून जिवंत जावन काडटा ती. हे शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यांत ती सुभागी. सोम्या तूं म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली.
मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करतां आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटतां. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. कोरोना व्हायरस पिडे खातीर मागणे. सोर पदवेदारा आनी काकुत्सारा देवा, तुजे आख्खे रोसणेचो तूं अपरिमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडे खाल कोश्टवतल्यां पासत तुका आमी प्रार्थना उबारता. ती कोनवाळेन आयकून घे. ही आवचीत सुरू जाल्ली पेस्त पिडा नियंत्रणांक काल येवंक, हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबांक फावो तें बळ सोक्ती मेळचे खातीर तुजो आदार मागूंक आमी तुजे सरशी येता. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानांक एक गुणांनीत वाशीण बेगीनूच सोदून काडूंक आदार दी म्हूण तुजे लागीं आमी मागता. आमच्या सरकाराक आनी भोव करून भलायके अधिकाऱ्यांक परजेच्या बरेपणा खातीर फावो तीं पावलां मारूंक तुजे जाणवायेन उजवाडाय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. प्रार्थुया. सोमया जेजू क्रिस्ता, खुर्सार मुकोळटना तुवें बापाक भेटयलोल्या तुज्या पवित्र कुडी रोगतान तुवें आमकां पोसल्याय आनी तुज्या खुर्सात हांवन उपजतल्या दैवीक जिवान आमकां भरल्याय. तशेंच खुर्सा वरवीं वैभवी पुनर्जिवंतपणांक तुज्या सांगाता आमकां पावय म्हूण आमी तुजे लागीं खालतिकायेन मागता जेजू, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. बाबा बुडांदो, हांव सोयेक घेतां आमच्या कपेलांव फादर दामासियानाच्या नांवान आनीक आमच्या पातकुरा फादर झेवियराच्या नांवान आनी म्हज्याय नांवान तुमकां सगळ्यांक एक पवित्र आनीक कुशाल खुर्साची परब हांव दिवंक. ह्या पवित्र खुर्सा वरवीं आमकां देवाच्या उपोट आशिर्वाद फावो जावं. खुरीस आमकां एकठायता हो एकवट आमच्या वाड्यांत आमी सांबाळुया. खुरीस आमचो भावार्थ थिरायता हो भावार्थ आमी दिसा दिसपट्टी सांबाळुया, उचारुया, परगोटुया आनीक हो भावार्थ वाडोवंक आमी वावरुया. तातूंतल्यान हे परबेची कुशालकाय आमी दिसा दिसपट्टी सांबाळूंक पावतल्यो. तुमच्या गोरच्यांक ह्या दिसांनी जेन्ना पयस आसलोल्यांक आमी फोन करून खबर घेता, तांकांय आमच्याय नांवान तुमी हे परबेची कुशालकाय आनी परबीं फाटोवची. अंदूच्या वर्साक आमच्या खुर्साची लादायिन्यो बी करूंक आनीक मिसाची भेट भेटोवंक आमच्यान ह्या आसलोले पिडे पासत जावंक ना.
आमकां परवानगी मेळ्ळोली ना. पूण ही देवाची खुशी म्हूण आमी ओळखून घेवया. आनीक सांगलोले भाशेन तुमी आमच्या मार्गदर्शना खाल चल्ल्यान देखून आमी तुमकां काळजांतावन दिनवासतां. फुडल्या वर्साक देवाची खुशी जाल्यार अदीक भक्तीपणान अदीक खुशालकायेन ही कुर्साची परब आमी समारंभूंक वावरुया. देव बरें करूं. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर, तुमच्या गोऱ्याब्यांचेर, तुमच्या वाड्याचेर आनी आख्ख्या आमच्या गांवचेर आनीक आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद दोनी देव घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. चोड बागी